नमस्ते, जय श्री कृष्ण. आता एक ट्रेंड कसं म्हळ्यार ह्यो करता म्हणून तो करता म्हणून हो. म्हाका जायनातल्यार येवं न्ही, तो करता न्हू हांव करतां म्हणून. ताजे वर एक गाणें. एक गांवांत एक भिक्षक घरान घर वता आसता. तो एक घरा वता, ताका बारचंद रितीन वेलकम करता ती. जेवणा बसकरायता ती. जेवणा बसकरायताना इतली एक दिसांनी एक बड्डी दवरल्या. तो लेकता बा ही बड्डी कसल्या दवरला म्हूण. जाल्यार ते बड्डे पळोवन इग्नोर करून जेवण करता आनी तेगेले भिक्षा घेवन वता. आनी एक दीस आनी एक घर कडेन वता. थंय वता आनी कशें पळोवचें काल दवरलेल्या भशेची की व्हड बड्डी तेगेल्या जेवणा लागीं दवरला. थंय आलोचन करता कसो आबा हें म्हूण. थंय जेवण करता आनी वता. अशी दीस वता वता थंय एकेकल्या एक घरा वताना ही बड्डी सान आशिल्ली व्हड व्हड रक्तस. ताका तें मना वचना. कडेन एक दीस घरा वताना एकलो इतलो बड्ड घेवन आयल्या. हे देवा ही म्हाका मारता गी म्हूण लेकता तो. श्रद्धेन येवन तो बड्ड तागे लागीं दवरून ताका जेवणा व्हरता. बार लायक जेवण. पुरें जेवण जातरी ताका मन राबना. तिका निमणिता. हांव एक प्रश्न निमग्यो तुवें. म्हाका तूं इतलें छंद करून वेलकम केलें, जेवण व्हडलें, भिक्षा दिली. एक कळताना ह्यो इतलो व्हड एक बड्ड हांगा दवरला इतिनिमिती म्हूण. ते सांगता कसं म्हळ्यार काल तुमी थंय चमकलेले न्हू. हांव पळयलें आनी हाज्या पयलीं सान एक बड्ड तुमगे लागीं दवरलो ना. तशें हांव लेकलें तिगेल्या भशेन व्हड बड्ड हांव दवरतां म्हणून बड्ड दवरलेलो. तिका कारण वतना ह्यो बड्ड कशाला दवरलेलो म्हूण. वय तसल्यार म्हाका तें उत्तर कोणालें मेळटलें म्हूण आलोचन करता. म्हणून काल चमकलेल्या घरा वता आनी एक प्रश्न निमगीता. इतलें गूत जेवप आसलें. ती बड्डी कसल्या दवरलेली. ती म्हणटा क्षम करा ती म्हाका हेवत ना. ताजे पयलींच तुमी म्हगेले बगले घरकाड चमकलेली ती. थंय हांव पळयलें तीन एक बड्डी दवरल्या. तिगेल्या भशेन व्हड बड्डी हांव दवरतां म्हणून हांव दवरलेली काय. म्हाका ताजें कारण वतना म्हूण. अशें पुरें घर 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 वचून निमताना कडेन घरा येता ती. आनी थंय तांकां उत्तर मेळना म्हूण. कसो हाजें उत्तर म्हूण. कडेन तांकां उडगास येता. फुडलीं वरां हांव एक कडेन चमकलेलो थंय वचून निमगुया म्हूण थंय वता ती. त्या घरा वचून निमताना ताणी म्हणटा ती आमी खंयची बड्डी दवरली म्हूण. मागीर तांकां रप्प उडगास येता. आमी तुमगेलें जेवण जातरी तुमकां आमी एक तूच स्टीक दवरलेलो वय. केला पुटी जेवण जातरी पडपानांनी खाता ती. तांकां तूच स्टीक जेवका आसता. पूण आमी तूच स्टीक दवरलेले विना आमी खंयचीय बड्डी दवरली म्हूण. तेन्ना त्या ब्राह्मणाक कळटा कसो म्हळ्यार तूच स्टीक पळोवन तिगेल्या भशेन व्हड हांव दवरता म्हूण सांगून ही तूच स्टीक आशिल्ली बड्डी जाल्ली सान बड्डी व्हड बड्डी जावन व्हड दांडो जालो म्हूण ताका आलोचन येता. तशी तो करता म्हणून हो करता म्हणून तो. हाजे बदलाक मनस्पुरक जावन आमगेर मना आयली तशी आमी केल्यार कितलें छान वय न्हय. ती म्हाका आयज दिसा सांगचें आशिल्लें कसो म्हळ्यार
कोणाले कोणे कसं नाही करू दे, कोणे कशी उल्लो होती, कोणे कशी जवाब देऊ होती. तुमक मना असेल तशी तुम्ही कोरका विना कोणे करता म्हणून ताण इतलं दिल्लें हांव तितलं दिता तशी करू नका ती. ताण 100 रुपये दिली म्हणटल्यार तुमगेले 1 रुपये के तुमगेले व्हॅल्यू आसा. आणि तेज्यान आमगेलें मन साफ असल्यार आमगेलें खंयचेंय काम सफल जाता. धन्यवाद.